मोजिता तू विश्वासी मुरगुरू तुझ्या ओचितोंगराची दोयीन म्हाका वखदाको देवाची विधी सोयी हांव वेता Ushalkai sotos makadi tolea Hauveta Devachi viswas torun Hauveta Vedi sochi hautzota Tuj bukar hauyeta Maka adon tunitai Dia adon dan mulgotan Devachi vidi sori Hauveta Ushalkai sotos makadi tolea Hauveta Devachi viswas torun Hauveta बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो हो एकूट तुमची सोवे आसो मोगाल भावा भयणीनो मानेवंत आग्नेलाचे 98व्या पुण्यतिथीची तयारी आमी करता आयज नोवेनाचो नवो दीस आनी आयचो विशय जेजूक परगटूंक आनी ताचे दिरादारीक गोवाय जावंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया आयज किरीत भाशेन मिशनार मिसांव आनी आपल्या भावार्था खातीर पिडापीड सोंसतले पवित्र सोबे पासत आमी मागता वचात सगळ्या संवसाराक शुभ वर्तमान परगट करात ही जेजूची आज्ञा पाळून जायते मिशनार आपलो देश गांव गराबो सोडून पयस पयस गांवांनी जेजूची बरी खबर परगट करतात तांच्या वावरांत तांकां जायत्यो आडखळ्यो आसतात क्रिस्ताचें नांव उच्चारतात तांकां दुमाळो सोंसचो पडटा तांकां गोठाय फावो कर म्हूण आनी तांचो मिशनरी वावर फळादीक कर म्हूण ह्या मिसांत मागुया तेच परी आमी सगळीं आमच्या बावतिजमा वरवीं मिशनार तर आमच्या जिविता वरवीं आमी जेजूक परगटूंक आनी ताचे दिरादारीक गोवाय जावंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करूंक देवाची कृपा मागुया तशेंच मागुया पिलार सोस्तेचो वांगडी फादर लॉरेन्स सुकोरो फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत जो मिशनरी मोड्यांत वावर करून नोव्हेंबराचे 17 2025 ह्या संवसारांतलो अंतरलो देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक पिलार सोस्ते वांगडा आमी ह्या मिसांत मागुया ही सूचना आमच्या मनांत धरून इमेसाची बोली फुडें व्हरूंक हो मिशनार वावर आमच्या बातिजमांतल्यान आमकां मेळ्ळलो तो फुडें व्हरूंक जायते पावट कडेक आमी चुकल्यांत तर ह्या आमच्या चुकीचो उगडास करून बोगसणे मागोंक म्हणुया अपातकी सुरपविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनाचेतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासत मागीर सदांच सांगवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता
सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूत करूं, सोम्या काकूत करूं, Krista kakut kरूं, Krista kakut kरूं, Somia kakut kरूं, Somia kakut kरूं, Somia, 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 Somia kakut kरूं. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, तुझे अगुणीत जाणवाईचे मांदाबुडीन तुझ्या पुताच्या कोश्टा मोन्नान तुझी पवित्र सोबीक वांटो मेळचो म्हूण तुवें थारायलाय. तुझ्या नांवा खातीर मिशनरांक आनी कोस्ट डॉग संस्थल्यांक आमच्या बाबा भयणांक तुझ्या पवित्र आत्म्यान गोठाय दी. सोंसणीकायेन आनी मोगान तांची खाळ जांबोर आनी आपल्या कोश्टा आकांताक तुजेर विस्वास सांबाळून तुवें बसयल्लें सासनीक जिविताचें जिवीत तांणी फुडें व्हरूंक तांकां साक्षीदार करून घे. ह्या मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेता आनी राजूच चलयता देवा सासनच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कितली सोबीत पावलां तीं दोंगरा वेल्यान चलून येतात तांची बरी खबर तो हाडटा, शांती सोडवून पुरगोडटा. अशें तो सियोनाक सांगता, तुजो देव राजवट चलयता, चीत दिवन आयक. तुजे राखणे आपलो ताळो वयर काडटात, ते सगळे एकाच ताळ्यान आड्डोडटात. कित्याक सर्वेस्पोर सियोनाक परतून येता तो आपल्याच दोळ्यांनी ते पळयतात. गोठान जाल्ल्या जेरुजाल्याच्या घरा निवासानो खुशालकायेचे उद्गार सोडात, कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोजेक बुजयता, जेरुजाल्याची सोडवण करता. सर्वेस्पोर आपलो बावलो झुजाक तयार करता आनी पृथ्वेच्यो सगल्यो शिमो आमच्या देवाची सोडवण पळयतल्यो. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावन दी. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्ली ओचोऱ्या उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. इस्रायेलाचे कुळेताय आपलो तीर विस्वासी मोग मनान दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण पोरगोटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आके पृथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मनाक कुशाल गितां घडून गाव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. किनोऱ्या हातान धरून वेगवेगळीं वाजोंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुरदोऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची ठणठणीत वाकाणी कर. जबाब शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. शुवर्तमानाक सगल्यो बी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy.
जो कोण मोग करता तो देवातावन जल्मला आनी तो देवाक वळखता. Sui sorves pora, sui sorves pora, sui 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 sui, sui sorves pora, sui sorves pora, sui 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 sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकाच्यो उरपोंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोरशीं आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खोशे मोनान गरीब ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. शांत ती सुभागी, प्रितूम तुमचें दायज. रुदन कोतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक तानेतात आनी भुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी कोत्तलो. दोयाळ ती सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितोळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. सवस्थाय करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर धुमाळो सोंसतात ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां धुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचे वायट तुमचेर आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोषपरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, हो विशय आयज आमी घेतलेलो आसात. मिसावां आनी मिशनरां खातीर तशेंच धुमाळो सोंसतल्या इगोर्जे खातीर दिरातीक परगोटकार करूंक जेजूचे बरोबरच्यान जिविताची यात्रा करुया. प्रितीच्या बाबा भयणानो, जशें सुरवातीक आमी आयकलां, आमी सगळीं यात्रेकारां. आमच्या जल्मान आमी यात्रेकारां, आमी वाटसर. आमची जिविताची यात्रा सुरू जाता ज्या दिसा आमी ह्या संवसाराक जल्मता आनी यात्रा सोंपता त्या दिसा आमी मरता. आनी पयलें वाचप आमकां सांगता कितले सोबीत पांय, कितली सोबीत ही पावलां जी दुसऱ्याक बरी खबर हाडटा, जी शांती विस्तारता. कितली सोबीत ती पावलां. आनी प्रितीच्या भाव भयणानो, प्रत्येक मनशाक जेन्ना देव ह्या संवसारान हाडटा तेन्ना खेरीत आवेस दिवन देव ह्या संवसारान ताका हाडटा. खंयच्याच मनशाक देवान रिकामो हाडूंक ना. जरी तर ताका जायतीं जाणां आपल्या मना प्रमाणे जायते भाशेन ताका समजता, पूण देवा नदरेन तो कोणूच कमी ना. आनी हाका लागून देवान मनशाक जेन्ना आपल्या सारक्याचो रचला, आपल्या सारक्याचो केला, आपलें बरेपण ताचे सवें ताणें घातलां. आनी जण एकल्याक दिल्या ती कला, जेवण एकल्याक दिलां तें बरेपणा वरवीं हेंच आपलें रुपणें मनशांक दिवंक ओ जावंक ताणें तांकां आपयल्या. आनी हें काम करता आसतना
आमी केरीत भाशेन भागी कोण जायत क्रिस्ती पोरसा. क्रिस्ती पोरसा जावन आसा मिशनार तांच्या बातिजमाच्या दिसांतान. आमकां 2 जल्म आसता. एक जल्म ज्या दिसाक आमी जल्मता ह्या संवसारान आनी दुसरो जल्म आमी जेन्ना जल्मता क्रिस्ती धर्मान. आनी त्या दिसांतान तो सुरू जाता आनी जरी तो ल्हान पोट्टी कशी आमी घेता जाल्यार तिरावणेच्या संस्कारा वरवीं तो आमी थिरावून घेता. कन्फर्म दॅट आय एम अ मिशनरी. आनी हो वावर सुरू जाता सगळ्यांक आमकां. आनी तांच्या मदलीं थोडीं जाणां आमी याज्ञीक आनी थोड्यो माद्री भयणी अदीक आपणाचे मागणे वरवीं हो वावर फुडें व्हरूंक आपणाचो जिविताचो सगळोच हावेस मिटयता. आनी ह्या वेळार प्रितीच्या बाबा भयणांनो, मिशनरांचें काम मिसांव कोत्ता आसतना, मिसांव फुडें वता आसतना कसलें जाता जायत. खरें मिशनराचें काम बेश्टें जायना. ताच्या जिवितान धुमाडो येता. आनी हाका लागून आमकां एके कडेन जेजू उलोवन सांगता आपल्याच पवित्र पुस्तकान, जेन्ना तुमी खरी म्हजी पाटलावदारां जातलीं तेन्ना तुमचो आवय बापूय, तुमची भाव भयणां, तुमची गोरकार, तुमचो गोरकार, तुमचीच मनशां तुमचेर परततलीं, तुमचीच मनशां तुमकां धरून दितलीं, भायर आयतलीं. हे पासून तो सांगता. आनी अशें तुजें जिवीत जेन्ना तूं खरेपणी देवाक मानता तसलें करता तेन्ना ही तुज्या जिविताची खुणां जातलीं. प्रितीच्या भाव भयणांनो, हे फकत तुमकांच न्हय आमकांय बी अशेंच भोगतात. जे तुमच्या कुटुंबांनी घडटा तसो आमचोय कुटुंब आसता. जायते पावटी तुमी पळयतात ते तुमचें बरें काम तुमची मनशां मानून घेनात, तुमच्यो केश्ट्यो करतात, तुमची खेबणां करतात, तुमच्यो मस्कऱ्यो करतात, तुमचेर म्हणटा ते भाशेन सगळीं एकठांय राबून तुमचेर परतता. हें भितर आनी भायर तशेंच जाता. आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो, एक तुमकां खुणा. आनी हाका लागून आमकां आयचे शुवर्तमान धीर आनी आदार बरवाचो जाता. कोणा भाशेन म्हणटा ते भाशेन जेजून आपल्या सिसांक म्हणटा ते भाशेन गोट केले हे दोंगरायलो सेरमांव सांगून. त्या वेळार तुमी निराशी जायना जावपाक. कशें तुमच्या जिवितान म्हज्या पासत तुमकां धुमाडो सोंसतात वा पडटात तेन्ना खुशाल बरी जायात. प्रमाणीकपणा पासत, बरेपणा पासत तुमच्या जिवितान तुमी कश्ट काडटात तेन्ना खुशाल जायात. आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो, हें मिशनार काम आमकां जोणेकल्याक दिल्लें आसात. आमी जोणेकलो मिशनार न्हयच आमी पाद्री आनी माद्री, बगर तुमी गिरेस्ती मनशां. आनी जेन्ना तुमी सोंसतात, बरें काम करूंक तुमची पावलां मारतात तेन्ना तुमचेर सगळेंच तुमी परतून घेता. आनी तरी आसतना तुमचो बरो वावर तुमी फुडें व्हरतात. तुमी खऱ्यांनीच देवाचे दिरादीक गोवाय जाता. आनी हें जाय जेजूक आमी सगळ्यांनी केलेलें. कित्याक हो संवसार आमचें सासणीक घर न्हय. हे संवसारान आमी येता तेन्ना हें बरेंपण विस्तारून आमी फुडें वचूंक जाय. पूण जायते पावटी असलें म्हाका कित्याक जाय, असलें म्हाका नाका घेवंक. ताका लागून वी कॉम्प्रोमायज इन आवर लायफ. And that's the time we keep our work incomplete. जें देवान मिसांव दिलां तें incomplete. And that remember, no one can complete because your mission, तुका दिलां तें मिशन, जावं पाद्रींक माद्रींक जावं तुमकां, तें कोणाच्यानूच सोंपाटूंक जायना. तुजें तुवेंनूच करूंक जाय. जरी तर तुजें बरेंपण तुवें फुडें व्हेलें जाल्यार तुवें तुजें काम फुडें केलें. तुजें मिशनार काम तुवें फुडें व्हेलें. पूण हाका आनी ताका लागून तूं कोणाच पासत तूं फाटीं वताय जाल्यार तुजें काम तुवें कमी उडयलें. आनी प्रितीच्या भाव भयणांनो, खऱ्यांनीच आमी जाणा जावंक जाय हो बरो वावर करता तो आमी आमचो न्हय. जावं तुमच्या घरान, जावं आमच्या कम्युनिटीन, जावं आमी जे सुवातेर वावुरता तो जेजूचो. आनी आमी जाणा जेजूचेर नदर मारल्यार आमकां पयले सुवातेर कितें दिसता? जेजूचें जिवीत सोंपें जालें काय? जेजूक सगळ्यांनी आपलो करून घेतलो काय? एक पावटी ताजी सगळीं घरचीं आयलीं, त्या तकलेन उडला म्हणून सांगताले, म्हणजे पिसो जाला, ताका व्हरत मातसो. आनी आमी मागीर जाणा कितले पावटी ताका नाकारलो, कितले पावटी म्हणटा ते भशेन देव मंदिराचे वडील ताचेर परतले. आनी आखरेक हो कोण रे सायबा म्हणून तेजे आपोसलूय ताका सोडून गेले. बापान दिलोलो वावर
जेजून ह्या पासत कसल्याच पासत बॉन केलो काय ना. आमकां जाता नमुनो निमणाचो निमणो खुरीस पर्यान जे बापान दिलेलें काम आपणेच सारती पावोंक जाय. आपणाचें काम दुबाविणे म्हजे आपोसल उपरांत करतले तेन्ना हांव तांकां पवित्र आत्मो धाडून दितलो. पूण हें म्हजें काम हांव आपोसलांक सोडचो ना. म्हजें आय वील कंप्लीट माय वर्क. आय वील नेवर गिव अप. नॉट ओन्ली इन गूड टायम्स बरें मेवता तेन्नाच न्हय बगर उदीक करून म्हज्या जिवितांत कश्ट दोग येता तेन्ना. आनी इश्टानो माजरे भयणानो पाद्रे बाबानो आनी तुमी गृहस्थ लोकांनो सदांच हें मनांत दवरात. आयज आमी पाद अग्नलाक मान दिवंक हांगासर आयिल्ले आसा. तुमकां दिसता पाद अग्नलाची जिवीत सोंपें जालें म्हणून असल्या पुस्तकांनी बरयलेलें ना. पूण डुबाविणे तो शांत जुळो वाचलो म्हणटकूच ताचे बाराबरचे ताचे जायते मस्कऱ्यो करताले, ताज्यो केश्ट्यो करताले, ताजी फकाणां करताले, ताका भायर आयताले. बिकॉज ही कॅनॉट डि नॉट बिलॉंग टू एनी पॉलिटिकल पंगड म्हणटा ते भाशेन. ही म्हणटा तरी आसतना ताणें आपलें देवान दिलेलें कार्य आपणाक बरो वावर संदेश पुरगोवपाचें कोणाच्या जिवितांत दूख आयलां तेन्ना बरेपण ताका दिवपाचें केन्नाच ताणें फाटीं दवरलें ना. आयज पादांगलेलो भाव आमकां एक नमुनो जाता. आनी कोणा भशेन जेन्ना म्हणटा ते भशेन दुमाडो ताच्या जिवितांत आयलो ताच्याच जिवितांत दुमाडो आयलो. ही कुमठाची खबर आमी जायते पावट आयकल्या. शांत दुलोप जावन ताणें सगळें तांकां बरेपण दिवन परत घरा धाडलें. तांच्या प्रस्नाचो जबाब दिलो. तांकां आपले केले. ते वाघ शिव जावन आयिल्ले ते म्हणटा ते भाशेन मेंढरे जावन घरा परतले. आनी प्रितीच्या भाव भयणांनी जेन्ना आमचें तिखाण देवाचेर आसता, आमची पावलां देवाचे शिकवणेचेर आमी रोमून दवरलेलीं आसता तेन्ना येवं दी आमचेर कसलेंय ओदृश्ट. भायर रावूं दी आमकां सगल्यांनी. आमी हालची ना. कित्याक एका वावत्या वाडाचे देगेक लायलेल्या रुखा परी जातींनी आमची मुडां पाडां धाडां. ताची पानां केन्नाच म्हणटा ती भशेन पडना. खंयच्याय वेळार खंयचीय गुडयेक वच थंयसर ताका मेळटा फळां. आनी हेंच जातलें आमचें जिवीत. एकूच आमचें जावं दी देवाचेर विस्वास धरून चलपाचें आमचें काम. कसलोय बरो वावर जरी तो समाज आनी आमची आनी सगळीं जाणां आमकां करता पूण देव मागून घेता वचयात फुडें. आनी हेच पादाग्नेल भाव आमकां सांगता. आपुणूय जेन्ना धाकटो भुरगो आसतना आपणाक नाका करताले आपणाचे वांगडी. आपुणूय फुडें गेलो. मागीर पासून पाद्री जातूक आपणाचे जायते पाद्री वांगडी नाका करता. आनी लोकूय आपणाक जायते फावटी हें तें करतालो. गेलो हांव फुडें. तर हेंच आयज आमकांय एक आव्हान जाता. आमच्या जिवितांत आमी फुडें वचूंक हीच जाता आमची बळ आमची शक्ती. जेजूचें जिवीत पादाग्नेलाचें जिवीत सगळ्या विस्वासी आवय बापायचें हे आमच्या क्रिस्ती लोकांचें आनी जायत्या सांता भक्तांचें जिवीत. तर तांकां आमच्या नदरे मुखार दवरून आमकां दिलोलो हावेस आमी मिशनार कसो तो शार्ती पावोवंक आमी देवाचोच आदार घेवन आमची पावलां फुडें मारुया. सगळीं उबी रावयात. आमकां जायत्यो गरजो आसात त्योच गरजो आमच्या मनान हाडून देवाक त्यो उबारुया. मिसावाच्या गांवांनी काम करतना जायते दोत परगटणार आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना जेजूची बरी खबर परगटूंक वावुरतात. तांच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल आनी तांच्या कोश्टा वेळार तांच्या आदाराक पाव म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सायती आमची क्रिस्ती पावा पयणां आपल्या पावार्थाक लागून दुमाळो आनी पिडापीड सोंसतात. तांकां राख आनी सांबाळ आनी आपल्या पावार्थान तीर आसूंक पापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा
हे मागणी करता तुका. तर एक क्रिस्तांव आपल्या बावतिस्मा वरवीं एक मिशनार, तर आमच्या बऱ्या क्रिस्ती जिविता वरवीं जेसूक परगटूंक आनी ताचे धीरादेक कवाय जावंक परवाशान जिविताची यात्रा करूंक कृपा मागुया. जेजूच्या नावान बापा, हे मागणी करता तुका. मानेवंत आग्नेलान आपल्या मिशनरी वावरांत दुबल्या धाकट्यांक आनी दुखेस जाल्ल्यांक पुसवण दिली आनी पिडेक सांपडलेल्याची मोगान आनी आपुरबायेन सेवा केली. ताचे भशेन आमी देवाचे काकलुतीचे मिशनार जावंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नावान बापा, हे मागणी करता तुका. फादर लॉरेन्स सुकर फर्नांडीस देवाच्या मोळ्यान सायतो वावुरलो. ताका देवान आपल्या साता भोगता सांगाता सर्गीच्या राजान वांटो दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा, हे मागणी करता तुका. बसुनीच्या बापा, ही आमची मागणी आमच्या काळजाचे होलेक आमी तुका ओपून दिता. दोन ते स्विकार कर ह्या मागणेचो आनी हातून अदीक व्हरतो आमकां गरजेचो तो फावो कर. ह्या मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तेडी आमची पेटो खाता, आमची काळजा तातूंत घालता. आमची मोना तूं कोर्टिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. कोवा उडो आदाराता, नाका चोरो समोर बेता. आमचे सुख दुख सोर्बेटोयता, मानूत घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या बाबा भयणानो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पविदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सभेच्या बाबाक सुरवेच बोड बांदून घेवन. बो दयाल बापा, आमी खालतीपणी भिटयता ती मागणी आनी दानां दोलोबायन मानून घे. तुजी विस्वाशी सेवा करूंक दोगदोगांनी आमी आसता तेन्ना तुज्या पुता जेजूच्या योजनान आपणाक वांटो मेळ्ळा म्हूण आनी तुज्या विचलण्याच्या भुरग्यां सांगाती आपली नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसा म्हूण संतोश भरूं. हे आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आनी सासणेच्या देवा, सोरखारी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता, जिव्या बाबरतान ताचें पुनरुज्जीवन पोण पुरगोडटा. तीर बरोबशान ताच्या
मोहिमेंत एण्यांक अंतरेकतांव देखून आतां देवदूतां आनी भक्त सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Movit, movit, tot palazzo solvis portum. Movit, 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 tot palazzo solvis portum. Sorganizo sarbolla, ducea zoi moma. Sorganizo sarbolla, ducea zoi moma. Un sorbi, un sorbi, un sorbi, un sorbi, un sorbi, tu caso e soi. Sorves por accinavi, etata casoi. Sorves por accinavi, etata casoi. Un sorbi, un sorbi, un sorbi, un sorbi, un sorbi, tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उरो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोडाचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उकडासाक करात. Bawartaco good por gotuja. Sobiaci tuce moronami somorokta, tuce poloci bon porami porgota, tucia enia ami otrekta. बापा जेच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो अंभोक्तीपणेन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गोवळी बापा, सिमाव आमच्या आदारी गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां जे इश्टागुडीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोलजोलीत मुखार मोल पोळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माई सांगाती चपोती बागेवन तुजे बागेवन दोन दूत आनी सोरकाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर
सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाताची मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुर पविदार बापाक सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन आमी म्हणटना आमी मिशनार आमचो बाप आमचे सांगाता अशें सदांच मनान धरून भिवून आसतना फुडें वचूंक आमकां करपा मागोया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोबस आनी आमकां ताळणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वीस बरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे आयज तूं आमकां म्हणटा तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल. तुजी कशी परमण तिका शांती दी. तूंच तिका एकोटान सांबाळ. तुजो जेताय राजूच चलयताय देवा सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती खरो मोग बरेपण सदांच तुमचे सगळ्यांक सो एकामेकाक मोगांक जेजूची शांती दिवया. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटा ती श्रीच्या जेवणाक आमकां पयल्या ती आमी सगळीं सुभागी सुमयान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पुढच्या एका उतराक म्हाका भलायकी मेळटली. Vartace dore amca tu dicesu tuca polio Bogu amca sacoicesu Bavatace dore amca tu dicesu tuca polio Bogu amca sacoicesu Nistato ordo Nistatam rosoro Shiltam chistuci kuvu Tace cive roko Bavatace dore amca tu dicesu
जेसू तुका पळ्यो भोगो आमकां साकोर जेसू भावार्थाचे दोळे आमकां तुदी जेसू तुका पळ्यो भोगो आमकां साकोर जेसू जेजू आमच्या काळजान आयिल्लो आसा एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया काळजान आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया वाखणुया ताचीच घोटाय घेवन आमचे जिवीत जिवंक ताचोच आदार मागुया प्रार्थुया प्रितीच्या बापा हे संस्काराचे सुक्तीन तुझ्या चाकरांक स्वतान तूं थीर कोर तुझ्या पुताच्या पाटलाव करतल्यांक कुरीस घेवन वेतल्यांक तांचे पासत कश्ट भोगतल्यांक तुझ्या बाबडत्यांक ह्या वेळार संतोस्ती आनी क्रिस्ती बाबडत्यांक साक्षी दिवंक तांकां गोठायेन बोर आमी मागता तुझ्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी बसुया मोगाल इश्टनू आनी एक पावट तुमकां मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरार तुमकां पळोवन ह्या सकाळचेच आदेसाक आमी खुशाल हे पवित्र जाग्यार तुमी आसतना इश्टनू देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर उपोट बेडसांवां घालची म्हणून आमची काल ती मागणी कांय कळोवन मानवत आग्नेलाच्या फेस्ताच्या दिसाक तुमच्या किरीत इतिहासां पासत मिसा आमच्या ऑफिसान दिवंक येता कोंकणी बायबल डायरी 2026 ती विक्रेक आमच्या पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्कान मेळटा आमचे पिलाचे संस्थेक पाद्री जावंक सोदतल्या भुरग्यांक तांच्या शिंकपांत आनी आकारणेक आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आमच्या बसीस डेस्क ऑफिसांत वचून मेळचें तशेंच आमच्या फादर आग्नेल ऑर्फनेजीन शिंकतल्या अनाथ भुरग्यांक आदार करूंक सोदतल्यांनी आमच्या ऑफिसान वचून तुमचो आदार दिवंक येता फाल्यां नोव्हेंबराची 20 मानवत आग्नेलाचो 98वो पुण्यतिथीचो दीस मिसा सकाळीं 5:30 पावणी 7 8 आनी दोवाजीक सांगातीक मीस 9:30 वाजता बोमारेस बिस्म डॉमिनिक सावियो फेर्नांडीस मुखेल यादनीक आसून भेटयतलो फाटले 9 दीस तुमी वावरतान आनी व्हडा भोगतीन हांगा आयिल्ले तशेंच फाल्यांच्याय दिसाक तुमकां सगल्यांक ह्या दोबाजीक मिसान वांटो घेवंक आमचें आमंत्रण दोबाजीक मिसा उपरांत 11:30 वरांचेर एक मीस आसतले आनी सांजचे 4, 5:15 आनी 6:15 मीस आसतले पिलाचे सेमिनारीच्या ग्रावंड फ्लोरार पिलार मिशन एक्झिबिशन तयार केला पिलाचे मिशनार वेगवेगळे गांवांनी जावं भारतांत उपदेशांत वचून जेजूचे शिव वर्तमान परगडटात त्या गांवांतली संस्कृताय ह्या एक्झिबिशनान दाखोवन केल्या मागता तुमी थंय वचून बरे भाशेन पळोवन आनी अणभवचे वावराड्याचो इश्ट हे सातोडे दोन ब्रेस्ताराक पिलाची संस्था ते उजवाडायता तुमच्या सहकारान आनी सबस्क्रिप्शनाच्या आदारान हे कोंकणी पत्र पिलाची संस्था फुडें व्हरता वावराड्याचो इश्टाक सबस्क्रिप्शन 2 वर्साक फकत 250 रुपया हे आमची कोंकणी पत्र आनी कोंकणी भास फुडें व्हरूंक तुमचो सहकार मेळटा म्हूण आमी आदींच फुडें तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा पिलाचो कोविंत हें पुस्तक आमच्या सुपुल्ल्या पिलाचो इतिहास आमकां दाखयता तशेंच
मानिवंत आग्नेलाच्या जिविता वयर कोंकणी आनी इंग्लीश पुस्तकां आमच्या पुस्तक शाळांत विक्रीक आसात. अंडरस्टँड वॉट वी सेलिब्रेट हे पुस्तकार पवित्र मिसाचे भाग आनी आमचे मिसाचे भेटेन कशे वांटो घेवंक येता ताची माहिती दिल्ली आसा. ती आमच्या पुस्तक शाळांत आनी बँडस्टँडांत विक्रेक आसा. तुमकां कोणाकूय पेंडलाचो वो फेस्ताच्या फुलाचो कोर्स दिवंक खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत वचून मेवचें. नोव्हेंबराचे 20 मानिवंत आग्नेलाचो 98व्यो पुण्यतिथीचो दीस. त्या दिसाक सांजे 8 वाजता फादर आग्नेलो इस्कॉलाच्या आंगणांत बोरवोसो आमकां फटयना फ्री तियात्र आसतलो. बरोयनार डॉमिनिक कार्वालो. तुमकां सगल्यांक आमंत्रण. मोगाडिश्टानो, मानिवंत आग्नेल गोंयचो आस्कारी आनी मानिवंत आग्नेलाचे मजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अणभवला. आयज आंतोनेत आझावेदो उदोरता दान अशें सांगूंक सोदता. म्हाका एक फायब्रॉड जाल्लो आनी ऑपरेशन करून काडलेलो. उपरांत 2 सिस्ट जाल्ले, तेवूय ऑपरेशन करून काडले. एका वर्सान स्कॅनिंग केलें आनी परतून फायब्रॉड्स आनी 2 सिस्ट मेवले. वयर सांगूंक लागले परत ऑपरेशन करूंक गरज म्हूण. म्हजेर आकांत आयलो आनी पिलार येवन भावार्थान मानिवंत आग्नेला लागीं आमी मागलें आनी ताच्या फोंडाची माती उदकांत फिरोवन पिवन आनी ऑपरेशन नासतना बरें कर म्हूण हांवें मानिवंत आग्नेला लागीं दिमेर पडोवन मागलें. परत स्कॅनिंग केलें आनी फायब्रॉड्स आनी एक सिस्ट नाच जालो. दुसरो सिस्ट झिरोन इल्लोसो उरलोलो. ते पासत ऑपरेशन करची गरज ना म्हूण वैजान सांगलें. हांव जाणा हो एक व्हड उपकार मानिवंत आग्नेलान म्हजे तांय केल्लो आसा. त्या पासून हांव काळजांतान देवाक दिन वाचतां आनी मानिवंत आग्नेलाक बेगीनूच सातूचो मान फावो जावंक मागता. हय मोगाडिश्टानो, भावार्थ आमचो जागोवया. कित्याक भावार्थान केलेलें मागणें देव झेरूल आयकता. आयज आमी आमचेय आवडे, आमचेय प्रश्न, आमच्याय जिवितांत आयिल्ले सगळे घेवन ह्या जाग्यार आयिल्लीं आसतना हे सगळे भावार्थान मानिवंत आग्नेलाचे मजतीन देवा बापाच्या हातान घालुया आनी सायबा आमची काकलूत कर म्हणून मागुया. आनी आमचे पासून मागतना इश्टानो जायते जाणांनी मागूंक लायलेलीं आसा, तांचोय उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. ह्या नोव्हेनाच्या दिसांनी आमी किरीत भाशेन मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान मेवचे खातीर मागतात. तरी सगळीं ते सव एकठांय करुया आनी वेळार आमी सगळीं उबी रावन मानिवंत आग्नेलाच्या नोव्हेनांत भाग घेवया. उबी रावया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मोनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओर्चोऱ्या लिगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या भाग्यवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशें जाता मानिवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या उनोदबरीत जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार. तुजी गरज भावार्थान उबार. एक खुणाकोशी फावो कोर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणें. उगणीत काकुच्या देवा, सोडपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान फावो कोर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोट परगोटणे उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन. मी सोमतोच पिडवंताचेर मागणें इगोर्जेंत आसतले.
सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं तुमची सव्या सूर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो किरीत मोगाचो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन मिशनार वावर तुमच्या बातिजमान सुरू जाला तो मोन्नान सोंपाडूंक तुमकां धाडटा देवाची बरोबर Sorga sonsaracia Gordoja Baba Mogacia Ashita Naliundu ci porza Altara Sman Paragnela Borwasiat Kurtau Vortau Cita Fausalia Tucia Burgia Niaskarin Sorga Raja Borwasiat Portau Vorta Bagoi Deva Karza Cita Fausalia Tucia Burgia Niaskarin Sorga Raja